हे IIT फुल फ्लॅज भुरग्यांक एज्युकेशन दिवपाक शकना. IITतले ऑलमोस्ट 10,000 सिटां वेकंट आसात. 10,000 तर टॉप 2000 जे रँकर्स आसा भितर ह्या न्यू IITन एकटोय भुरगो वचोंक ना. क्वेश्चन मार्क घालून घरा रावले जाल्यार तो क्वेश्चन मार्कूच उरतलो, तो फुड्यान वचपाक पावचो ना. आयज हांगासले कितलेशे तरणाटे, कितलेशे लोक जे आसा ते आपणाचो फुडल्यान टायम कितलो लागतलो, कितें लागतलो, आयज आयतार हरशीं जाता. बट आयतार जावन तुमचे सगळे येयल्या. ते एक लॉलीपॉप दाखयत आसा आणि सगळ्यांक सांगले तशें आमचे जे बारीक समाजाचे बारीक लोकांचे जागे असते तेंच्यांनी खाल्ले आसा. जर तुम्ही लोकांच्या वांगडा रावना, जर जाता ते रेझोल्युशनाक तुम्ही पास करीना, लोकांक ते रेझोल्युशन पास करना, तर आतां उदक कितें आनी सोडून उदक कितें तें तुमकां दाखयता. तर सदांच आमी हे आदिवासी बांधव तेंच्या वांगडा रावतले. आमचे तरी रक्ताचे नाते आसा, आमचे सामाजीक आनी भावनीक नाते सगळ्या लोकांच्या वांगडा आसा, म्हणून आमी आयज हांगा येयले आसा. ते गावतो थंय सुद्दां तो उदकाचो प्रॉब्लम आसा. तो पंचवाडे म्हणजे हे सगळ्या वाटेच्यान सुभाष शिरोडकरान सगळ्या त्रासान घातलेले आसा. पयलीं पासून म्हाका मनान आशिल्लें की जे गांवांत जे एसटी समाजाचे लोक आसा सगळे तेंचेर एक खंयच्यान एक अत्याचार चलयलो आसा हो IIT. आता MLA सांगता तुम्ही हे आम्ही चोयले हे इंडस्ट्री हे गोंयांत कितले जाण गोंयकार कामा आय ते आज पासून तुमचे एक हे बिल पास कोनाय लायक 80% रिजर्वेशन गोंयकारांक दिवपाचे हे बिल कितें येना हाजेर लोक दिवपाची गरज आहा. आणि तुम्ही हे सॉर्ट आउट कोण आसतना तुमकां आनी IIT वो आनी कितें कसले मेगा प्रोजेक्ट वो मॉल्स ही गोंयांत हाडूंक मेळची ना. कितें आसा इवन सेंट्रल झोन जावं पंचायती सो अशें दिसता खंय तरी वायट दिसता जेन्ना आज तुमी पळयले आसतले जेन्ना हांगा जेन्ना पावले जाल्यार सगळे नेचरान भरलेले आसा झाडां पेडां खंय तरी आयज गोवोरमेंट अशें विचार करपाक शकता की बाबा खंय तरी डिस्ट्रॉय करपाक लागून जेन्ना नेचर काबार जालें एकदां नेचर सोंपलें जाल्यार डेफिनेटली नेचर आमकां हार्म करतलें प्रत्येक स्टेटीन आमी थोडे कडेन पळयता इवन गोंया पसून आम्ही म्हणटा ते गोंयकार एक आसात आशिल्ले आनी आसतले तेन्ना मागता सगळ्या गोंयकारा कडेन आमी एक रावया आनी गव्हर्मेंटाच्या नपुंसक म्हणटा त्या प्रोजेक्टाक आमी नश्ट करया हार मारया देव बरें करूं.